माई मोगाची सहा जावन येता आणि सगळी पयले सुवातेर म्हजी ओळख करून दिता. तुम्ही सगळी वळखतात. हांव मिटवाडीचो आणि गोंयान बरें दिसलें तुम्ही ह्या जाग्यार ह्या वेळार वत आसात. तरी पण तुम्ही हांगा आसून आयल्या. कित्याक आयल्या? कित्याक आयज आमचे गोंयांत जे जाता ते पळोवन हांव समजता तुम्ही आयल्यात नवे कितें आसा ते पळोवपाक. आनी हय नवे आसा आनी नवे करतलो जाल्यार एक नवी 8वी तरेचीच पार्टी हाच्या फाटल्यान आमी रावंक जाय. आनी कसली पार्टी? ही पार्टी जी नवे राजकारण एक कामाचे राजकारण जी पार्टी म्हणटा तुम्ही आमी काम करता आनी आमचे काम पळोवन आमकां वोट दियात आनी हे नवे राजकारण आनी असलेच जावपाक जाय. पूण आतां आमच्या गोंयांत कितें जाता? आमच्या गोंयांत तुम्ही सगळ्यांनी चोयला गुंडाराज, कोणाची शेतां, कोणाची बाटां, कोणाची गुमदार लँड. आता इश्यूज भरपूर चलता, जायते इश्यू चलता आजकाल. आणि हे इश्यूचेर उलोवपाक सगळे भियेता. कित्याक ताका दिसता सेफ्टी ना. फाल्यां कोणूय तरी आपणाक विचारतलो आनी नाजाल्यार आपणाक कितें वायट जातलें आनी हे बंद करपाक आमी सगळ्यांनी मुखार येवन एकठांय जावचें पडटलें. वाड्यांनी एकामेकान आपली शेजाऱ्यान आपली दुस्मानकाय सोडून, जात कात सोडून, रिलीजन पळय नासतना मुखार येवन आपलो गांव पयलो सांबाळचो आनी आपले गोंय अशेंच गांव सांबाळलेले गोंय आपुणूच सांबाळटले. आमी सगळे मेळोन सांबाळटले. आनी ही आयज हे आमी करपाक जाण मुखार येवपाक पडटले. आनी हेकाच लागून आयज आमी मागता तुमची कसले प्रश्न आसा जाल्यार आमचो आयज बाब बेन्सी आसा आमगे खोडेकांत MLA. पयलीं आमी म्हणटाले आमी पांच म्हळ्यार दिल्लीचो मॉडल. आमी आयज आमकां खात्रीन म्हणूंक जाता आनी वी आर प्राऊड दॅट आमचे 2 आमदार जे लोकांक निवडून हाडलेले ते दोनूय आमदार बरें काम करता आनी तांचे वावर पळोवन आमकां दुसरो मॉडल दाखोवपाक नाका. आमी आमचो प्रमोशन म्हणल्यार बेनावली मॉडल आनी वेल्ली मॉडल जायते काम तेमी केले. ऑपोजिशनाक आसुनूय तेमी काम भरपूर केले आनी लोकांक आनी सगळ्यांनी तुम्ही पळयलां आसतलें. कोणें तर पळयलें ना जाल्यार, कोणें तर चोवंक ना जाल्यार तुमी ते वचचे. तुमी वचात, पळयात कशी क्लिनिकां चलता, कितली एड्युकेशना वयर तेची वेकेशनल कॅम्प जाता. आनी ही आयज दिस इज द नीड ऑफ द आवर. हें जावपाक गरजेचें ना. पॉलिटिक्स आतां पॉलिटिक्स चेंज जाला. पार्टी केल्यो, चिकन पार्टी केल्यो, सोरो दिलो, हे बंद जावपाक जाय. आनी आमचे बरेपणाक कितें जातलें हे आमी करपाक सगळ्यांनी मेळोन मनीस हाडपाक जाय जो आमचे फायद्याक आमचे पोरजे लागून काम करतलो तो, नॉट आपल्या पर्सनल डेव्हलपमेंटा लागून. आनी हे पावटी पयले आमी सगळीं मेळोन ZP आमची इलेक्शन येता जेन्ना आमची पार्टी कोणूय तो जावं, जेन्ना आमचो कोणूय मनीस तुमच्या मुखार दवरतले एक कॅन्डिडेट म्हणून हांव समजता तुम्ही सगळी ताका तेंको दितली म्हणून. कित्याक ही पार्टी एकूच पार्टी जी तुमचो ताळो आयकोंक फुडें आसा आनी राशी आसा. आनी हाचें आस्वासन आमी दिवंक शकता. कित्याक वी आर देअर फॉर द पीपल. आनी आमी सिद्ध करून दाखयलेलें आसा. आमचे 2 MLA सगळ्यांक ताकाय येयल्लो ऑफर ते वचोंक ना. आमचे नुवे कॉन्स्टिट्युन्सी कितें जालां तें तुमकां सांगोंक नाका. हे आमकडे परत जावपाक जायना. पीपल आर टेकिंग अ वोट्स फॉर ग्रांटेड. दीज MLAs हे बंद जावपाक मागता. पयले ZP आसतली त्याच्या फाटल्यान 2027 आमी सगळ्यांनी मेळोन तुमचो तेंको ह्या झाडूक दिवचो आनी ही पार्टी वयर काडून तुमचीच पार्टी कशी. कित्याक ही आम आदमीची पार्टी, ही खास आदमीची पार्टी न्हू. हितून मने गरीब ग्रेस्त दुडवांकार येयना.
सो हे मागता हे जातले म्हणून तुम्ही सगळे मेळून आदीच फुडें तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू श्री ब्रायन रॉड्रिगेज. मागता आमचो ZP जोसेफ पिमेंता लागीं 2 उतरां सांगू. गुड इवनिंग. माचेर आसलो आमचो बाणाचो आमदार कॅप्टन वेन्झी वेगस, तशेंच आमचे बाय फेलिसियन हांचे आतां आम आदमी पार्टीक जॉयन जावपाक सोदता आनी तेच परी आमचे दोगूय मॅनेज सगळ्यांक येवकार. पयलीं सुवात हांव मिगे सांगता हांव ही पार्टी कित्याक जॉयन जालो तो म्हाका कळपाक ना. हांव ZP जोसेफ पिमेंता फ्रॉम हांव व्हडलेचो. म्हाका एक धाकलें बिजनस आहा, स्विमींग पूल आहा व्हडली, म्हाका आसतना कोण तरी पावले जाणा आसतली. सो जेन्ना हांव व्हडले पंचायतान 5 आहलो सदां कितें जाता पॉलिटिक्सा ग्रावंड लेवल टू अप लेवल जाता, पंचायत लेवल ZP लेवल MLA लेवल. जेन्ना काम करता जाल्यार ते 5 मेंबर आहात तेमी MLA बरें वचून काम करूंक जाय सारकें कितें डिवेलपमेंट करता जाल्यार. सो मिगे गांव डिवेलपमेंट करून हांव MLA बारा गेलो. MLA मिगे जायती काम केली, वायर चेंज जाली, आनीकूय लोकांक रस्ते काम मारली, जायती काम मारली ती केली. सो म्हाका एक MLA म्हणलो तुगे नेक्स्ट स्टेप कितें म्हणजे कितें तो म्हाका तूं कितलें लागलो कशें लागलो. हांवें म्हणलें म्हाका तुगेलें काम बरें लागलां आनी वेन रायट टायम काम हांव तुगे पार्टी जॉयन जाता म्हणून सांगिल्लें आनी हांव उपरांत जॉयन जालो पार्टीक. तेजे उपरांत आमी बारबो रावन MP इलेक्शन झगडलें आनी जायते वर केले. आतां हांवें कितें सांगता आज जे परी फेलिसियना बाय आमगे पार्टी जॉयन जाता तेणें कितें तरी भर चोयन जॉयन जाता आसतलें आनी तुमकांय शाबासकी तुमचे X5 आमगे पार्टी जॉयन जाता म्हणून सांगपा म्हणल्यार आयज शेत न्यूता आसा तुमी न्हू न्यूली. सो शेतां भाता बारा थोडे बहुत पोल आसता पोल भाता पोल आसता न्हू ते भाशेन आमगे हे पॉलिटिकल हितूय जायते ऑपोजिशन आसताय आमी भात जाले ते पोल आसता ते भाशेन जायते म्हणटाय आमगे बाणाले MLAन कितें केलें काय म्हणून जे आमगे बाणाले MLAन पड केलां न्हू तें सांगपाक गेल्यार म्हाका सुद्दां 1-2 अर्द लागतली बट थोडे बहुत सांगता. आज पासून आमगे MLAन पॉलिटीक केलें तें लोकांक डिवायड एंड रूल करपाक केलो ना. ती म्हाका वोट मारला हांवें तुका वोट मारला तें घेवन बसलो ना आमगे MLA. सगळ्यांक इक्वल ट्रीट केली आनी ज्यो दादागिरी ज्यो गुंडागिरी ज्यो आमगे बेनाली कॉन्स्टिट्युन्सी जाल्यो त्यो बंद जाले. कोणाकडेन जाल्यार खबर मेळटा तुमकां सारकें म्हाका करवण करना आमगे तेच परी आख्खी आमगे इस्कॉलांची हांवें बेनाली कॉन्स्टिट्युन्सी ती सगळी रेंट ऑफ वॉटर हार्वेस्टिंग जाली. ते प्रमाणे आतां आमगे सगळे इगोज्यो जावं टेम्पल ती मस्जीद एका आमगेले त्यो सगळ्यो सोलराचेर घाताय. तुमगे येणे खबर आहा सोलराचेर घालपाक कितें तेजी इगोज बी आई अजून ना. सो ह्यो वस्तू आमगे MLAन केले ते बरें एक ग्रावंड रेडी केला जावं इस्कॉल रेडी केलें एड्युकेशन वायज हेल्थ वायज आनी तुमी एक डेलीच वता टुरा आमगे बेनावली ऑफिसा कडेन सारकें मेडिकलाचें उलोवपाक आनी गरजू ना. ऑलमोस्ट 200+ कॅटरेक्ट ऑपरेशन फ्री केलें. म्हाका दिसना पयलीं खंयच्या पॉलिटिशियनान तकल्यान तुका आहलो मू लोकांक सेवा करपाक एक लोकांक सेवा म्हणटाय लायट आमी जायत घाताय पंचायत तेय घाताय हांवूय घाता सगळे घाताय डांबर घालपाक ते सगळे घालपाक मेळटा ते एवरी 5 years पडटाच. बट हें जें डिवेलपमेंट लोकां पासत केलां हांचे पासत केलां तें आमी सदां मोती दवरूंक जाय आनी हेका लागून हांव तुका मागता हें डिवेलपमेंट तरी बेरपाट्या जावपाक जाय आमकां एक चान्स दी. आनी हांव सांगता तुमकां गॅरंटी दिता जे पण आमगे MLAन आमगे बेनावली केला जो कोण तुमी निवडून हाडटाय तो मनीस तुमगे गांवांत करतलो आनी तुमकां ही सवलती मेळटली. तुमगे 2 उतरां आयकून काजून देव बरें करूं. थँक्यू श्री जोसेफ पिमेंता. मागता आमचो X5 ऑफ बेतालबाती सांतो फेर्नांडीसा लागीं 2 उतरां सांगू. देव बरी दिसा जावं येता फिलाचे सगळे सपोर्टरांक म्हणून देवकार वा वेन्झी वेगस बेनावलीचो MLA वा ब्रायन पिमेंत आनी तुमी मोगाची आनी अपूर्वाची फिलाची सपोर्टर तशी म्हजीय सपोर्टर. जेन्ना फिलान म्हाका उलो मारलो तेन्ना हांव पावलो तेन्ना तुमी आसली बाब वेन्झी वेगसान आमकां जायतो सपोर्ट केल्लो. तेन्ना आमची शेतां बुडटाली समज शेतां बुडप म्हळ्यार आमी बुडप पूण तेन्ना वेन्झी वेगस आमच्या आदाराक पावलो आनी तेणें आमकां कितें तरी करून दिलें. हे खातीर हांव ताका आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आयज आमच्या फेलिसियान
हे पार्टीक तरी जॉईन जाता जाल्यार 15 दीस पयले हांवूय जाल्लो पूण म्हजें क्वेश्चन म्हाका वेन्सीन यो रे तूं जॉईन जाव अशें केन्नाच म्हणत ना त्या आम आदमीच्या पार्टीचे हांवें चोयलां दोळ्यांनी बेनावली तरी तेजें सगळेंच आसा बाब पिमेंतान सांगलां आनी हांवें सांगची गरज ना तुमकां सगळें फ्री आसा थिंगा मेडिकलाचें केन्नाय तरी तुमी वयचे आनी हांव जाणा त्या फुडें थंय कोणी तरी गेल्लें थिंगा आनी चड सांगना आनी चड सांगपाक आमचो MLA सांगतलो आयज एक आमचे काळजांत भिरांत पडलेली आसा कित्याक जो आमचो भाव एक रामा काणकोणकार म्हणून जो आमच्या गोंयच्या पासत आवाज कोत्तालो आवाज काडटालो आनी कितें रॉंग तें दाखयतालो तेच भाशेन आमचो एक कोडेकान आम आदमी पार्टीचो खांबो कॅप्टन वेन्सी विएगस तोय अशेंच कोत्ता तुमी असेंब्लीन चोयलो आसतलो आतां सो मोडको पूण काळजान हुशार तोकलेनूय हुशार काळजान तो खालती तुमी चोयला ताजी शेजानी आसा शेजानीक ताणें पयलींच जाप केली हांवूय चोच्याकूच पडलो हेका आनी कित्याक जाप कोत्ता काय म्हणून कोण काय म्हणून आतां तेन्ना म्हणलें म्हजे शेजान म्हणलें हांवें आयकलें मागता तुमी आतां आमचें ZP इलेक्शन जावचें आसता कॅन्डिडेट कोण तो आमी कांयच फायनल करूंक ना आमी सगळ्यांनी फुडें सरोन हे आमचे आम आदमी पार्टीक सपोर्ट करचो वोट करचो कित्याक आमची पार्टी वोट करपाक बाब वेन्सी आनी बाब क्रूज आहा हेका आमी सपोर्ट दिवपाक जाय हेका आमी मजबूत करपाक जाय जेन्ना हांव फोर्सान फुडें सरलो म्हजे फॅमिली टायम म्हणलें हांव आम आदमी जॉयन जाता कांयच म्हणूंक ना जाव तूं फुडें वच कित्याक कॅप्टन वेन्सी विएगस जो आवाज काडटा असेंब्लीन तुमी सगळ्यांनी चोयलो आसतलो जेन्ना रामा काणकोणकाराक लागून एक प्रोटेस्ट केल्लो म्हाका दिसता तेज्याय तरी हाटीचेर एक 2 दांडे पडले आसतले टीव्हीचेर दिश्टी पडटालो पूण ताणें कॅर करूंक ना फुडें गेल्लो हेच खातीर हांव तुमकां लागीं मागता ह्या ZP इलेक्शनाक तुमी कोण आमचो कॅन्डिडेट बसता ताका वोट करचो आनी भोवमतांनी निवडून हाडचो देव बरें करूं थँक्यू श्री संतू फेर्नांडीस मागता आमचो आमदारा लागीं फेलिसिना फाल्कां आमचे पार्टीन भितर घेवन मागता सगळ्या ताईन ताळयो मारूं मागता फेलिसिना फाल्कां ताईन 2 मिनटां सांग सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज जावं येता तशेंच काल सांगता तुमकां सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एकूच उतरान तुमी म्हाका तशेंच आमचो शेजारी आमचो बेनावली MLA कॅप्टन वेन्सी विएगस हांव देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन आम आदमीचे वांगडी जे म्हाका आज पॉलिटिकल वाट सोदून कोण हांगा मुखार हाडल्या म्हूण ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा आज तुमी जाणा काँग्रेसाक वोट मारल्यार BJPक वयताय तशेंच आयज गोंयांत जायते इश्यू आसात जावं कोळशाचे जावं मादयेचे जावं दोंगर कातरून काबार करतात सो आमी सगळ्यांनी एक जावन मुखार सरचें आमी पयली पंचायत उलयले हे फावट एक धाकटे ZP इलेक्शनाक चान्स दिवपाक आनी आम आदमी
मॉडल वयर काडपाक ते ZP चोयन आमी तेका काम कशें काम करता तें चोयन बरे भाशेन सगळ्यांक देव बरें चड डे बरें करून बाय फेलिसियनाक आनीक हे आमचे पार्टेक जॉईन जाला खातीर हांव ताका जॉईन करूंक म्हणून देवकार दिता आनी जॉईन जालो म्हणून चड काळ जाता डे बरें करून दिता. मागता आमचे आमदार कॅप्टन वेन्सी वियर्का लागी 2 उतरां सांगून. देव बरी सांजी सगळ्यांक. गुड इवनिंग एवरीवन. पयलीं सुवातेर आमगेलो बाब जोझफ पिमेंता आमचे बरो आहा, आमगे एक्स पंच बाब सांतू आनी तुमगेलो वळखीचो बाब ब्रायन आनी सगळ्यान मोठ्यान ताळयो मारच्यो आमगे बाय फेलिसियाना. हे सारके डेरिंग उलोवपी ते आज ते तोंडा उतरे नाही पूण अशें जाता जेन्ना एक बदल करपाक सगळीं मुखार येताय आनी सगळ्यांचोय आमचो बदल करपाक मुखार येयले. म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताका एक घटसाण दिवपाची गरज आहा. कित्याक इतू वर्सां काँग्रेसा आलोली सगळीं मनशां आतां जेन्ना एक डिसिजन घेताय की काँग्रेस सोडून आम आदमी पार्टीक जॉईन जावपाक आनी हे डिसिजन कित्याक 2017 तूं निवडून हाडलो तो मनीस काडो बीजेपीक गेलो. 2022 तूं निवडून हाडलो तो मनीस परतून बीजेपीक गेलो. आज हॅट्रिक जावपा आहा ती दिना जावपाक आज सगळीं तुमी एकठांय जावन हिंगा आम आदमी पार्टीक हाडून मुखार व्हरपाची गरज आहा. कोतली की करपा न्हय कोतली न्हू. येस, आय थिंक दिस इज द स्पिरीट. कित्याक तुमचो तरी भाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सींत आनी वेळे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आम दोगांयकूय जिखून हाडे ते लोकांक विचार जाल्यार आमी इलेक्शना पयशे वांटलो न्हय. कोणाकूय 1000 रुपये 2000 रुपये हातीन दिन वोट मार म्हूण आमकां कोणा सांगलो ना. आनी ही एकूच पार्टी जी पयशे दिनासतना 2 आमदार जिखून हाडले आनी हे आज 2 आमदार हांव आनी आमगे इंजिनियर क्रूज पयशे दिनासतना आम जिखून येयल्याय म्हूण आज तुमच्या हातीन जे वस्त दिल्याय दाखोवपाक की कित कामां आम कॉन्स्टिट्युएन्सी केले. ती बरेशे आमदार जे मिनिस्टर देखून आलोले तेम ह्यो वस्तू आज कॉन्स्टिट्युएन्सी कोण दिलो नाही. मुगे एकूच मागणे आतां गोंयभर सगळ्यां जाय की एकवट जालोलो आनी सगळ्यांक एकठांय रावन बीजेपी भायर उडयलोले. पूण मुगे म्हणप एकूच हें एकवट करप कोणा बरा. जे मनशांनी तुमकां घात करून बीजेपी गेले तेंक पातपा जाता. तेम देवा बरे गेले, ते फुरसा बरे गेले, ते देवळां गेले, तेम देवा फटयलो. आम कितें आम मनशां आम फोट मारपाक कितें उलयतलो सारकें की ना. तेम आदोगादा बरी वचोन कायद्या प्रमाणे कागद केले, एफिडेविट म्हणून ती केली की आम हुंय उड मारपा नाय म्हणून. ते एफिडेविटाचें कांयच केलें ना. म्हणजे कायदोय त्यांनी सारको कांय भाजून हायल म्हणून ते भाशेन कायदोय भाजून हायलो आनी देवाकूय तेमी सारको हिंकून दिलो. सो उलते कोण आतां उलते आमी आनी तुमी. सो आम सगळ्यांनी एकठांय जावन जर हेचे बारा आम एकठांय जाले आनी गोंय मुखार व्हरपा म्हणून 2027 एकवट जालो जाल्यार हे आमकां हुंचें कोतले रोखडे काडले परतून बीजेपी वयतले. तेका लागून आमी थारायले की आम एसकोन गांवांन येवन वाड्यान येवन तुमचे बारा जो लोक आहा तांकां एकठांय करून ही पार्टी घोट करया. ZP सीट निवडून हाडया आनी ZPंतल्यान जो वाव जातलो तो वावराचेर तुमकां जरी तरी तो वावर आवडलो लायक जालो जाल्यार तेजेसून मुखावयल ऑल इलेक्शनाचेर पावल मारया. हे आमगेलें चिंतप आनी तेका लागून आज आमी गांव गांवांनी वचोन आज सगळे कडेन तुमचे मदीं येवन तुमकां रिक्वेस्ट करून तुम सगळ्यांक जॉईन कोताय ताकी पार्टी वाडोवपाक. मुगे एकूच म्हणणें आज आमी एकले वयतले आनी हेंचे बारा पातपा जायनाय म्हणटाय तांकां सेपरेट धरून मुखार ही वाट वयतले जेन्ना डिसिजन घेयले तेन्ना तुमचे असलो लोक फिलू येसलो सातू येसलो जायते जाण आम बरे अप्रोच जावपा लागले आतां जॉईन जावपाक आनी ताका लागून आमी जॉयनींग कॉमेस केलो. पूण आमी हें केलें म्हूण
आम कोणा अडायलो ना एक जावपाक जे सगळे दुसऱ्यो पार्टी आहाय ते जर ते सगळे एक जावपाक सोदताय जाल्यार आम अडायलो ना न्हू तेमच्यान जावपाक जाता ZP इलेक्शन येवपाक 50 आनी 5 दीस उरलो आहे 50 आनी 5 दिसांमध्ये जर तर सगळ्यो पार्टीन हेर आहाय तेमी एकठांय जावन गोंयकारां दाखोवपाक जाता की तेमच्या युक्ती करूं जाता म्हणून जाल्यार दाखोवचें ह्यो फकत सगळे लोकांक फटोवपाच्यो खबरो हें कोणा युती नाका आनी युती जाय जाल्यार तांकां चान्स आहा युती करपाक सो लोकांक दाखोवचें आनी जरी तरी तेंकोडे ZP युती करूं जायना म्हणजे एकू मागणी तुमकां तेंको युती करूं जायना ZP जाल्यार ZP फकत आम आदमी पार्टी मारपाचो सारक्या तेंको जर एकठांय जावपाक जायना आतां ZP जाल्यार आम मारपाचो कित्याक आम ऑलरेडी सांगिलां आम तेंचे बरें वचनाय कित्याक आमकां तेजेर विश्वास ना आनी आमकां जरी तरी तुमकां दिसता की आम मुठाय ते वोट जाल्यार ते एकठांय जावचे आनी ते जरी तरी एकठांय जाले जाल्यार लोकांक सगळ्यांक तेंचे बरें वचचें आनी तेंको एकठांय जावपाक जायना जाल्यार उरतो चॉयस आमी कित्याक ना जाल्यार तेंक वोट मान फायद ना कित्याक ते फकत लोकांक दाखोवपाक सोदताय की आम एकठांय जावपाक सोदताय म्हूण फायनली निमाण कोळे ह्यो फटोवपाच्यो खबरो जे भाशेन देवळां वचोन बांबोल हुसाको वचोन तेम गोंयकारां फटयलाय तेच भाशेन आतां ते एकठांय जाताय म्हूण सांगून फटोवपाक सोदताय सो मुगे एकू मागणी आमी तुमचे बरें येयल्याय सांगपाक की आमकां एक चान्स दियाय आमी बाणाल्यान आनी वेळ्यान 3.5 वर्सां मायज जाली आम BJP वचनासो रावले आमगे पार्टी आम आदमी पार्टी बारा रावले आनी आम रावले ताकी आमगे लोकांक जो वावर आमकां दाखयला जो मोग लोकांक आहा तो मोग आमचे मदें दवरपाक होच मोग आमी आज तुमगे बेतालबाती माजोर्दा उतोर्दा हे सगळे गांवांनी भोंवन होच मोग आमी मुखार व्हरपाक येयलो आय हेंय ZP सीट आमकां घेवपा जाय सगळ्यांचो तुमगे तेंको आसतलो म्हूण हांव मागोतां आज आमगे बाय फेलू बारा तूं आहाय म्हूण फेलूक मुखार घेवन आमी सगळीं एकठांय जावन ही कॉन्स्टिट्युएन्सींतली आनी वोट वाडोवया लोकांक एकठांय करुया आनी तुमी सगळीं आम आदमी पार्टी बारा रावतली आनी आम आदमी पार्टी मुखार वतली म्हूण हे सजमन सगळ्यांक हांव तुमकां देव बरो करूं म्हणटा माझी येयली फिलुगे जे जॉयनिंग जालां फिलू पयलीं काँग्रेसा बारा आहले तेंचे बारा काम करताले तुमी सगळीं आहली बराबर काम करताली तुमी सगळ्यांनी वोट मारलो पूण आज तुमकांय दिसना की हुंय काय आज रामा माला शेत पुरयताय दोंगर कातोताय हे सगळें जाता तें कित्याक हे जे वोट मारलो मनीस ते शोषण उडमान गेले 2 पाट गेले 2017 गेले 2022 गेले आनी परत चान्स दिवपा हेका जाल्यार एक क्वेश्चन मार्क आज तुमी लीड घेयल्या बेतालबाती लोकांनी लीड घेयलो हा आनी ही लीड गोंयभर लोक चोयता आनी गोंयभर लोक लडू कोण आपल्यागेले मायंड चेंज करतलो आपल्यागे विश्वास जो आहा हे जे घातक्याचे जो विश्वास आलो 1 वर्साचो कित्याक ह्यो पोरण्यो पार्ट्यो म्हणचे चड वर्स जालें न्हू तेंका आमकां 10 वर्स जालीं तेंका 2 वर्स जालीं पूण 2 वर्स रावन आमगे सगळ्यांगे लोकांगे वोट जो हे घेवन BJP वचताय आनी आज BJP एका घेवन बसलो BJP को तेंगे आनी कोण मनीस नाही BJP आहाय ते सगळे काँग्रेसाचे आहाय आनी तेका लागून म्हाका सुद्दां आज सगळ्यांगेलो तेंका जायो आम चेंज करतो जाल्यार सरकार बदलतो जाल्यार एक मतान वचपा जाय आनी हांवें सांगिल्ले ते भाशेन आम कोणा युती करपा हाडले ना आनी तेंको जर तर जाता तेमकोन दाखोवची आनी तेंको जर तर ZP कडेन युती करूं जायना जाल्यार गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी आम आदमी पार्टीक एक चान्स दिवचो विश्वास दवरचो आमचेर आनी आमगे जे भुरगे दाखयताय त्या भुरग्यांक आमी मुखार निवडून हाडचे हे सांगून देव बरो करूं तुका थँक्यू व्हेरी मच तुमकांय बी देव बरें करून जी हांगा हाजीर आसले ताका लागून आनी आमचे बायक तुमचो तेंको दिवचो ताका हेल्प करचें ताका तुमचो सांगात दिवचें थँक्यू